मोगाल भाव भयणानो, हांव वॅलेंटीन पेरेरा भाग्यवंत आलेसाचे फिरगोचेंतले देव संदेशकान तुमकां नोमान कोत्ता आनी सोमया जेजूचे आत परगोडणेच्या परबे समयार ल्हानसो नियाल तुमचे मुखार दवरता। जेजूक ओळखप, भोजप आनी परगटप हे एक व्हडले देवाचे देणे मनशाक। जायती ते आशेता, सोदता आनी ताका रावता। आयज पवित्र सभा तेगा शाण्यांक जेजू आपणाकूच परगटतल्याची परब समोर रमता। हे राय आमकां सगल्यांक हे परबे दिसा आपली देख घेवंक आपयता आनी शिकयता। जेजू आपूण देव, मनीस आनी राय म्हूण भोव थोड्यांक त्या काळार परगट्टा। पयले गवल्यांक तांकां तो परगट्टा दाखोवंक आपलो जल्म गरिबांक, अनाथांक, अस्कोतांक, पातक्यांक, सांडलोल्यांक, कोण नासलोल्यांक आनी ल्हानांक पासत जाला। दुसरे विद्वानांक ते खुणायता आख्खो संवसाराची चारूय कोशांतले ते जेजूक मेळपाची खोल इच्छा घेवन उमेदीन कोस त्रास काडून आयले। जेजू सगल्याचो राय म्हूण दाखयता। तिसरे सिमांव आनी आना ती खुणायता बऱ्या काळजा मनाची मनशां जेजूक भेटूंक बरें काळीज मन जाय हे ती आमकां शिकयता। ताणें आपणाकूच देवाची जोर म्हूण परगटले। जोर देवाच्या मोगाची, जोर देवाचे कृपेची, जोर देवाच्या आशिर्वादाची। हे तेग विद्वान कडल्यान 3 वस्तू आमी शिकूंक मेळटा। पयले जेजूक भेटूंक व्हडले उर्बेन त्रास कोस काडून सगळे सोडून ते आयले। आपली जाणवाय तांणी जेजूक सोदूंक वापुडली। जेजूक सोदतलोय जाल्यार आमकांय पवित्र आत्म्याचे जाणवायेची गरज। आमी ह्या संवसारांत जाणार जावंक जाय, पिशी न्हय। आमकां जेजूक मेळूंक व्हड उर्बा, स्ट्रॉंग डिझायर आसूंक गरज। नोकेत दिसना तेन्ना ते निराशीत जावन परते वचना, पूण थोकोस घेवन सोदीत रावता। जेजूक भेटूंक तांणी जायते सोडले, तशेंच आमी आमच्या जिवितांतले जायते सोडून दिवंक जाय। दॅट इज गॉड, व्हडपण, आपलेपण, नोसाय, राग आनी आदी। हेरोद मेळूंक पावलो ना, विद्वान भेटले। दुसरे तांणी जेजूक भेटूंक जेजूच्या नोकेत्राचो पाटलाव केलो। नोकेत तांकां वाट दाखयता, नोकेत तांकां चुकयना। जितले फावटी नोकेत्रा वयली तांची नदर हालता तेन्ना ते सांडटाले। आतांच्या काळाच्या लोकांक जेजूशीन पावतले नोकेत म्हणल्यार पवित्र पुस्तक। तो सांगता ते करात। हे नोकेत पवित्र पुस्तक आमकां जिविताक पावयता। आमकां जायती दुसरी नोकेत्रां मेळटात, ती आमकां घुस्पायतात। देखीक वायट मनाचे मनीस, मोबायल, इंटरनेट, टीव्ही, दुडवाची आनी गिरेस्तकायेची आस। तिसरे तांणी जेजूक भोव मोलाची देणी दिली। कितें ती? पयले दूब ताचे देवपण खुणायता, गोंड्रोस ताचे मनीसपण खुणायता आनी भांगार ताचे रायपण खुणायता। दुसरे आपलो वेल। तिसरे आपले आदले जिवीत। वेताना ते दुसरे वाटेन गेले। जेजूक भेटतल्या उपरांत जिवीत नवसरूंक जाय, नवी वाट दवरूंक जाय।